Despite spending crores and months of water supply cuts, the Tilari Canal still exhibits shortcomings. While Porvorim residents are in relief as water trickle into the local treatment plant, Siolim residents were inundated in knee-deep water. Here's the full story. तिळारी धरणाच्या कॅनलाचे उदक सध्या सडये शोले वाठारातल्या लोकांच्या घरांनी पावला आणि थंय पूरस्थिती परिस्थिती जाऊन रावला. हे जे उदक आसा इतल्या लोकांच्या घरांनी पावला की थंय आयज इतली भयंकर परिस्थिती जाला की लोकांचे भोव लुकसाण जाल्ले आसा. लोकांच्या घरांच्यो वणटी पिड्ड्यार जाल्या, तशेंच जे सामान काय आशिल्ले तेही पिड्ड्यार जाल्ले आसा. आता ह्या सगळ्याक रिस्पॉन्सिबल कोण? बिकॉज जे इतले उदक आसा लोकांच्या घरांनी पावला की थंय परिस्थिती खूपच भयंकर जाल्ली आसा. तुम्ही पळयतात कॅनलाचे उदक सोडलेले आसा. ते कॅनलाचे उदक आमच्या व्हाळांनी येवन हे आता ओव्हरफ्लो जाल्लेले आसा. आमी हेच्या पयलीं आमी WRD मिनिस्टरा कडेन उलयल्ली आसा की जे कॅनलाचे उदक व्हाळांनी आमच्या येता ते आमकां येयल्ले नाका म्हणून, आनी तेंच्यांनी आमकां ते सारकें करता, शिपेज आसत जाल्यार ती बंद करता नाल्यार पायपां घालून दिता म्हणून सांगला. आता तुम्ही जेन्ना पळय 1 म्हयनो हेंच्यांनी ह्या बंद केल्ले, कॅनल बंद आसलो, हेच कंप्लेनी खातीर हेंच्यांनी आमी जेन्ना न्यूजपेपरार घातले तेन्ना हेंच्यांनी कॅनल बंद केल्लो. कॅनल बंद केल्लो तेन्ना आमचे सगळे व्हाळ पळय सुके पडलेले, सारके सुके पडलेले आनी शेतां ऑलमोस्ट सुकत येयल्ली. पूण जेन्ना आमी हांकां सायड इन्स्पेक्शन करपाक सांगले, WRD सायड इन्स्पेक्शन करपाक सांगले, तेंच्यांनी आमकां कितें सांगलें की आमचे जे झरे आसा ते शिपेज जाता म्हणून. हांव सांगता कितें झरे शिपेज जाता जाल्यार इतलें उदक अशें येयना. झरे शिपेज जाता ते मातशें उदक व्हांवता, इतलें अशें लोडांनी येयना. आनी हांव सराक सुद्दां आमच्या मिनिस्टराक सुद्दां सांगूंक सोदता, WRD मिनिस्टराक, सर मातशें हेचेर लक्ष घालपाचें तुमी, आनी आमकां जे आमच्या कॅनलाचें उदक ह्या व्हाळांनी आमचे पळय जितले व्हाळ आसा जे शेतांनी जॉयंट जाल्ले आसा त्या व्हाळांनी आमकां हे कॅनलाचें उदक येयल्लें नाका. आता लुकसाण कितें जाल्लें, ही 2-3 घरां आसा पळय तेंच्या घरांनी सगळें उदक गेल्लें आसा. सेकंड थिंग ते मिडल घराचे आसा पळय तेचें एक वर्कशॉप आसा, तो धाकटेशें काम करता. तेच्या वर्कशॉपान तेची इलेक्ट्रीक सामान आसा, ते सामानांनी सगळें मोडला, सामान तेचे पिड्ड्यार जाल्यार. तशें तेचो फाटल्यान एक कॉम्पाउंड वॉल आसा, म्हाका दिसता तो पावोंक ना, तो मोडोंक ना म्हणटा, पूण म्हाजे कडेन व्हिडिओ आसा तो सारको मोडून तेचे चिरे आसा पळय ते पडलेले आसा. Here's how WRD official justified the water logging. Listen. कितें जाल्लें आसा, काल सकाळी उदक तिलारीचे सोडलेलें आसा. आमी गोंयान महाराष्ट्रात जेन्ना गोंयांक सोडला, महाराष्ट्र तिलारी नगर थंयच्यान उदक सोडटा ते लेफ्ट बँक कॅनलांच्यान. सो थंयच्यान बॉर्डरी पर्यंत 23 किलोमीटर आणि त्याच्या फुडें हांगा पर्यंत आमचे ते कुचेली आमचे सेडिमेंटेशन टँक आहा, कॅनल सोंपता थंय पर्यंत 29 किलोमिटर्स. आनी त्याच्या फुडें ते आमचे उदक सायफनान वयता आणि गिरी थंय आमी ते उदक वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाक दिता हांगा पर्वरी सप्लाय करपाक ते MLD. सो आतां इश्यू असो जाल्लो आसा की नियरली 52 किलोमिटर्स म्हणजे 23 प्लस हे फुडले 29 किलोमिटर्स डिस्टन्स ट्रॅव्हल करून जेन्ना येता तेन्ना आतां कॅनलांचे जो कचरो जो येयल्लो आसा तो सगळो सकयल येयल्लो आसा. आणि आमच्या हांगा जाळयो आसात, म्हणजे फुडें जे कशें आसा फुडें पायपलायन आसा, ती पायपलायन ब्लॉक जावंक जायना म्हणून ते जाळयो बसयल्ल्यो आसा कॅनलाक. त्या जाळयांनी कचरो शिरकोवन ते उदक मातशें ओवरफ्लो जावन मातशें रोडार येयल्लें आसा. ताका लागून आमकां मातशी दिलगिरी आमी व्यक्त करता की अशें जावंक नासलें, पूण अशें इश्यू जाल्लो आसा तो आमी आतां सॉर्ट आउट करपाक ऑलरेडी स्टार्ट केला. ऑलरेडी कचरो बी काडलेलो आसा, सो बाकीचे आनी ताका हे म्हणून बाकीचे एस्केपी आमी ओपन करून ते उदक सोडलेलें आसा. While authorities say the flooding occurred due to debris in the canal, the question is, was no cleaning done during the months it was kept closed for the very purpose of maintenance? Nitiksha Gaokar, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.